म्हटलं म्हाका विश्वास बी बसना की म्हाका आनी सबस्क्रायबर कॉल करता अशें म्हणून. सुंगटां आसा, पापलेट आसा, सालद आसा आनी तेजें नांव आसा सेंड्रा. तें मीठ घालपाकूच विसरलें हांव गडबडीन मॅगी. सो तें म्हाजें सबस्क्रायबर वेर्णासून आसा. सामकी बरी सुंगटां. सो गाइज, हांवें घरान येताच हात पांय बीन धुले, न्हांग ना अजून, मागीर न्हातले कारण न्हांवपाक वचत ना जाल्यार बरो टायम जातलो. आनी 7:30 समथींग कितें तरी जाल्ली आसा. सो एकदम भूक लागले आनी आतां हांव करतलें मॅगी एकदम चटपटीत, सामकें सॉस कांदो बीन अशें घालून. नॉर्मल मॅगी एक्चुली केन्नाय हांव करतां, बट आयज म्हजो मूड येयलो एकदम चटपटीत अशी मॅगी खावपाक. सो आतां करतां हांव, तेज्या उपरांत समथींग हांव चाव बी दवरतलें. सो आनी अशी मॅगी केल्या उपरांत न्हय बरी लागता आमची टेस्टी. सो केन्नाय करता हांव मूड येत जाल्यार. सर हांवें कांदो बीन घेतला कट करून तो एड करता. आनी मॅगी जी आसा न्हय ती पयलींच हांवें बॉयल करून घेतल्या, म्हणजे अशी शिजोवन घेतले आनी उदक जे आसा ते चाळून घेतले, म्हणजे उदक तेजे उडयले. असली भूक लागल्या ना जबरदस्त, बरी भूक लागली म्हाका. सो कांदो बीन नाही बरो शिजोवंक जाय, मागीर बरी जाता मागीर बरी लागता. सो आतां एड करता मसालो. मॅगी मसालो फटाफट मॅगी बीन करून घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां, कारण पोटाक भूक लागल्या. सो सोमती चाव दवरता आनी मागीर बरें बसता चाव पियेता. सो चला मागीर मेळटा तुमकां, त्या म्हणसर बाय. सो गायज, फायनली म्हाजी मॅगी रेडी आसा आनी हांव खावपाक बी बसलें. असली भूक लागल्या ना पोटाक सामकी, आनी त्या भुक्यान न्हय हांवें मीठ घालपाकूच विसरलें. हांव गडबडीन मॅगी केली आनी मिठूच घालूंक विसरलें. सो आतां खाताना पळयतालें मिठूच ना. सो हांवें आतां भितर न्हय सॉस एड केलें, म्हणजे टेस्टीन सारकी जाली. सॉस एड केलें तें दाखयता मॅगी तुमकां. सो ही पळयात मॅगी न्हय बरी जाल्ली, बट गडबडीन भितर मिठूच घालूंक ना आनी भितर आतां एड केलें हांवें सॉस. सो बरी टेस्टी लागता सामकी. मीठ कमी जालें तरी पूण सॉस घातलें तशी बरी जाली. सो दिमाग दिमाग. सो आनी मम्मी थंय बसले चा घेवन. जीव जॅम झालो न्ही गे. सो जीव जॅम जाता असली कामां केली काय. आनी मम्मी थंय खाता इडली. सकाळी मम्मीन इडली केल्ली गोडाची. वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी? आय होप सो तुमी सगळी बरी आसता, सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. तर तो जो ब्लॉग पयला न्हय तो कालचो आसलो. एक्चुली काल खूब व्हडलो ब्लॉग जातालो, ताका लागून ह्याच व्हिडियोन म्हटलें एड करया, कारण डिलीट बी करपाक बरें दिसना न्हय, कारण इतले शूट करता आमी आनी ते डिलीट बीन करप म्हटल्यार बरें दिसना, ताका लागून ह्या व्हिडियोन हांवें तें एड केलें. आनी कालची न्हय मॅगी खुबूच बरी जाल्ली, बट मीठ घालूकूच भूक लागलेली न्हय म्हाका, ताका लागून गडबडीन मिठूच घालूंक ना. आनी खाताना मागीर म्हाका याद येयलें. सो सकाळची आमची सगळी म्हणटा तसो रुटीन जो आसता तो जाल्लो आसा. सो मम्मी हांगसर गेल्या, त्या आजयेक हॅल्प करपाक गेल्या. सो मदीं मदीं अशी वयता ती, डेली अशी वचना कारण तशें जायना पॉसिबल ताका लागून. सो आयज गेल्या ती आनी आमचे घरांतलें जेवण बीन सगळें जाल्लें आसा, फक्त हांव आतां पोरसान येयलां, मातशें झाडांक उदक घालया म्हटलें.
कारण सकाळी ॲक्च्युली मम्मीन घातलेले, पण आता दंपारचे बीन मधी मधी आम्ही घालता, कारण खूप वत पडता ना कडक सामके ताका लागून. आणि आयचो ब्लॉग नाही भरपूर लेट स्टार्ट केलो, 11:30 झाली असा आता ब्लॉग हांवें स्टार्ट केलो. एकदा लेट जाता ब्लॉग स्टार्ट करू, आणि पोरसांनी कडक वत असा हे पळयात, हंगसर वत पडटा सामके. सो तरी बट ह्या झाडांक उदक मारून घेतले हांवें, सो हंगसर नाही भरपूर कचरो लागी करून दवरला मम्मीन हो पळयात. सो ताका आता नाही उजो घालतले, आणि दंपारचो उजो बीन घालूंक खूप बरे, उदक असता ना नळक ताका लागून. सांजच्या टायमार उदक नसता, बाय चान्स जर उजो खंयूय गेलो जाल्यार पालोवपाक बीन त्रास जाता, ताका लागून आता उजो घालतले. आणि तुम्ही नाही माझ्या तोंडाचेर एक ग्लो पळयतात असतले, सो हो ग्लो कित्याक येयला जाणा, काल म्हाका एका सबस्क्रायबरान कॉल केल्लो रातच्या टायमार. आणि किती सांगू तुमकां, कितली उलयली सगळी स्टोरी नाही तुमकां मागीर सांगता. पहिली काम करून घेता आणि बरे बसता आणि सगळे उलयता. खूप बरे दिसले म्हाका सबस्क्रायबरान कॉल केलो म्हणून, सो त्याच्या वांगडा खूप उलयले हांव. सो सांगता तुमकां मागीर स्टोरी कशी किती ते, कारण आता जर उलोवपाक बसत नाही जाल्यार म्हजे काम हांगात उरतले. तुमकां तर खबरूच हा म्हाका कितले बडबडूंक जाय, कितले उलोवंक जाय ते. सो चला सगळ्यांत पहिली उजो बीन घालून घेता, झाडांक उदक घालता, आणि म्हाका नुस्तें बी फ्राय करूंक जाय. सो हुमण बीन केल्लें आसा, फक्त नुस्तें गरमागरम फ्राय करूंक जाय, तें मागीर करतलें हांव. पयलीं पोरसांतलें करून घेतलें आनी तेज्या मागीर घरान वचून बरें गरमागरम नुस्तें फ्राय करतलें. मागीर तुमकां सांगता कशी कितें स्टोरी जाली, कसो कितें कॉल केलो सबस्क्रायबरान तो. तर सगळ्यांत पयलीं काम करून घेता, आनी जमनीरूच बसलेलें हांव. ॲक्च्युली म्हाका जमनीरूच बसोंक आवडटा. सो चला ह्या झाडांक न्हय उदक मारून घेतलें हांवें, आनी हांगसर न्हय वांयगें न्हय एक पडलां धाकटेंशें, हें पळयात कशें कितें पडलें नकळो, बट हांगच्यान पडलें तें. सो दोन उरले आतां वांयगीं, आनी मिरसांगोय सांगलेले मम्मीन काडून घेवपाक, जे तांबडे तांबडे मिरसांगो आसता न्हय, हे जे मिरसांगो आसता न्हय ते काडून घेवंक सांगलेले, बट काडूंकच ना. आनी आमच्या माडांनी न्हय आमकां हे दोन गावले, हे पळय ताका आमच्या भशेन कवाथे म्हणटात, नाल्लांक कोंब येता हो पळयात असो. सो ते गावल्ले, ते आमी काल हाडले हांगसर. सो बरें आनीकूय आसा, एक्चुली ते काडूंक ना कारण सकयल वयचें पडटा न्हय, निवळ केल्या उपरांत म्हटल्यार काडया मम्मी. सो ते दोन आसा न्हय रुजलेले नाल, ते काडूंकच ना हांवें. आनी चला सगळ्यांत पयलीं मातशें उदक बीन मारून घेता, आनी तेज्या उपरांत तुमकां सांगता स्टोरी कितें आसा ती. काय हांगासलो सगळो न्हय कचरो आय थिंक सो मम्मीन लागीं करून दवरलेलो, सकाळचें ती उदक घालता न्हय तेन्ना लागीं करून दवरलेलो. आनी तो पळयात थंय न्हय कितें तरी मस्तीपणां करता तो पळयात. सो ताका न्हय उज्याचो बीन भंय दिसना तसो, सो उजो बरो पेट्टलो आतां. आनी टायम टू टायम न्हय निवळ केल्या उपरांत बरें पडटा, नाल्यार खूब जाता तें मागीर. आनी आतां तर पावसाची तयारी खूब म्हणटा तशी, कितली कामां आसात जाणां. पावस म्हणजे पावस जेन्ना लागीं येता न्हय तेन्ना खूब म्हाजेर आनी मम्मीचेर खूब लोड पडटा सामको, खूब म्हटल्यार खूब, कारण न्हय दाखयता तुमकां. सो ही एक खोप आसा न्हय ती करूंक जाय आमकां, आनी ती एक खोप आसा ती करूंक जाय आमकां. सो ही खोप बीन न्हय हांव आनी मम्मीच करता, दोगां मेळून करता, आनी ती बीन आसा ती हांव आनी मम्मीच करता. सो दोगां मेळूनच करता आमी, आनी भरपूर न्हय एक्च्युली पावस बीन येता म्हटल्यार खूब लोड पडटा म्हाजेर आनी मम्मीचेर, हे सगळें करप स्पेशली वयर बीन चडोंक जायना, हेजेर बीन चडोन मागीर कापेत बीन घालची पडटा प्लास्टीक, परत हे निवळ करचें पडटा, ताका लागून भरपूर लोड जाता. आनी बरें जाता की म्हाका हे सगळें येता म्हणून, नाल्यार प्रॉब्लम जातलो असलो वयर बीन चडोंक. सो हांव बिंदासपणे वयर चडटा आनी सगळें करता. सो तें बीन करूंक जाय, पावस येता येता म्हटल्यार हीं सगळीं कामां चालू जातलीं. आनी आयज जसवंतीक फुलां पळयात कितलीं आसा तीं, भरपूर. ही आसा पिंक कलर, थंय आसा ऑरेंज कलर, हांगसर आहा लायट अशी पिंकीश ऑरेंज अशी. सो हेका न्हय भरपूरशीं फुलां दिसता आनी बरीं दिसता न्हय पळयात, काय बरीं दिसता तीं सामकी. सो हांवें उजो बीन घातलो, उजो पालावलो सुद्दां, उजो घातलो आनी उजो पालावलो सुद्दां पळयात. सो आतां परत घालचो पडटलो म्हाका, कितें काम करूंक वचत न्हय जाल्यार डबल वावर हो आसूंकूच जाय, बेगिना सपोज कितें करूंक वचत जाल्यार.
सो गाईज माझा उजो बीन घालून झालो आणि फायनली एकदाचं पेटलो तो आणि धुवर धुवर झालं सगळ्याकडे. सो तुमकां किती तरी दाखयता हा पयात. हंगसर नाही कोण तरी लिपोन रावला, कोण तरी लिपोन रावला. ओ पयात कोण तरी लिपोन रावला, लिपोन लिपोन रावता म्हाका, लिपोन लिपोन रावता न्ही रे रेडे. सो गाईज पोरसांतले माझे काम झाले आणि दसवण पयात काय बरी फुलल्या ती बरे असं फुल सामके. सो आता हा घरात वयतले कारण नुसते बीन फ्राय करूंक जाय म्हाका आणि दनपारचे असे लेट नुसते फ्राय करता आम्ही बरे पडता मागीर गरमागरम खांग गावता. सो डायरेक्ट घरात वयता आणि उलयता तुमचे बरोबर, सबस्क्रायबरची स्टोरी सांगता कसे किती झाले आणि म्हाका तुमचे बरोबर शेअर करूंक जाय फूल म्हणतात तसे. सो चला घरात बीन वयता आणि मागीर उलयता तुमचे कडेन. सो गाईज पोरसांसून येयल्या उपरांत डायरेक्ट हांव किचनान येयले. किचनान ॲक्च्युली आयज चड काम नासले कारण काल नाही भरपूर आम्ही हॅवी काम केले. सो आयज म्हटलं मातशें काम कमीच करया, रेस्ट घेऊया. आणि आयदनां नाही मम्मी सकाळी धुवून दवरलेली, ती आम्ही किती करता रोकडीच नाही स्टँडाचेर घालिना. जेव्हा आयदनां ओली असताना त्यांना आम्ही स्टँडाचेर घालिना, मातशे वगत रावून स्टँडाचेर बीन घालता कारण नाल्या स्टँडार नाही सगळ्या उदक उदक जाता. सो ती आयदनां पहिली म्हटलं घालून घेऊया. त्याच्या उपरांत हॅरीची नाही बिस्किट बी असली ती म्हटलं डब्यान बरी पॅक करून दवरूया. त्याच्या उपरांत नाही बाकीचे जे काम असले ते बीन म्हटलं करून घेऊया. तर केन्ना केन्ना असे बी दिसता ना की केन्ना तरी रेस्ट घेऊचे, सदांच काम हॅवी हॅवी. सो म्हाका बीन आयज अशेंच दिसतालें की आयज मातशें रेस्ट घेवपाचें, आयज कांय चड अशें काम करपाचें ना म्हणून. सो किचनान आसलें तेंच केलें. सो गाईज हें पळयात नुस्तें बरें आसा, सुंगटां बीन आसा मोटी सुंगटां बीन, ती फ्राय करतले ही पळयात. आनी थोडी पापलेट्स आहा आनी सुंगटां पळयात काय बरी आहा ती मोटी सामकी आनी पापलेट्स आहा आनी तेंकां मीठ मसालो बीन लावन गेल्ले हांव पोरसान, म्हणजे ते बरें लागतले. आलें लसूण पेस्ट बीन आनी ते आतां बरें म्हणटा तशें फ्राय करून घे. सो पोरसान वयच्या पयलींच न्हय हांवें ते सगळे मीठ मसालो बीन लावन गेल्ले कारण मागीर ते बरें लागतले न्हय तेका तेका लागून आनी म्हाका येवन आतां फ्राय करूंक गावतले. सो ऑलरेडी लावन गेल्ले आतां फ्राय करून घेवपाचे. आनी येतकूच न्हय किचनान एंट्री मारली. सो मागीर तुमचे वांगडा बरें बसता आनी उलयता. पयलीं सगळें करून घेता काम कारण आतां मम्मी बी येतली तेका लागून आनी मागीर रोकडोच जेवणाचो बी टायम जाता न्हय, टायम हो रोकडोच जाता आनी हो पळयात सदां सारको हांगसून फोकस पडटा सामको. आनी हांवें न्हय मामाच्या लग्ना कडेन न्हय हेअर स्प्रे यूज केल्लो आनी तेतून न्हय म्हाजे केंस हांगसून न्हय भरपूर अशें म्हणटा तशें पातळ जालें आनी हेअरफॉल हांगसून न्हय भरपूर जावपाक लागलो. तुमी व्हिडियोन बीन पयलात आसतले हांगसर न्हय हेअरफॉल म्हणजे हांगसर हेअर अशें कमी दिसतात. सो हांवें न्हय असो स्प्रे यूज केल्लो सामको हेअर स्टायल केल्ली तेन्ना. सो म्हाका न्हय कितें तरी आतां चेंजीस दिसता सामके, हेअरफॉल खूब जाता, खूब म्हटल्यार खूब केंस झडपाक लागले म्हाजे. सो प्रॉब्लम झालो, हांवें तो यूज करपाक जायना आसलो बट म्हटल्यार करया एक लूक करया म्हटलें तेका लागून हांवें तो यूज केल्लो. सो आतां कितें तरी करूंक जाय होम रेमेडीज, तेल बीन बरें यूज करूंक जाय आनी आसले तशे केंस परत वाडोवपाक जाय नाल्यार खड्डे जातले खड्डे म्हणटात तशे. सो चला नुस्तें फ्राय करून घेता. आनी फ्रेश जेन्ना नुस्तें आसता न्हय तेन्ना फ्राय करपाक बी मजा येता आनी त्याच बरोबर खावपाक बी मजा येता बरोबर की ना. आनी म्हाका न्हय फ्रेश बीन नुस्तें आसता न्हय तेन्ना फ्राय करपाक बरें दिसता. आनी आयची जी सुंगटां आसली न्हय ती एकदम फ्रेश आसली आनी मेन म्हटल्यार बरी मोठी बी आसली. सो फ्राय करपाक बरी लागतात आनी मोठी सुंगटांचे न्हय मोस्टली आमी हुमण बीन करिना कारण तितले ते टेस्टी लागना बट फ्राय जर करीत न्हय जाल्यार ती सुंगटां खूब बरी लागता. सो अशें करून सगळीं हांवें घालून घेतली बरी म्हटल्यार फ्राय करून घेऊया. आणि फ्राय करपाक सुंगटां बीन चड टायम लागना. सो सायड बाय सायड बारीक जे किती काम असले ते बीन सायड बाय सायड हांव करून घेतले म्हणजे दोनूय कामां वांगडाच जाताली. सो फायनली न्हय सगळीं सुंगटां आनी पापलेट जे असले न्हय ते घालून घेतली पळयात बरी दिसता सामकी बरी सुंगटां आसात. सो सुंगटां बरी आसात एकदम फ्रेश अशी आनी त्या दिसा आमी मिरामार गेल्ली न्हय तेन्ना घेवन येयल्ली हांव आनी संजय गेल्ली पळयात तेन्ना तेन्ना बट रात जाली ना येवच्या टायमार भरपूर लेट जालो तेका लागून हांवें शूट करूंक ना बट सुंगटां आमकां बरी गावल्ली मोठी आनी पापलेट जी आसली ती त्या दीस मम्मीन घेवन दवरलेली न्हय तीच आसली कारण हालींच्या दिसांनी नुस्तें हें येयत ना आनी मम्मी मोस्टली नुस्तें हें खायना, खाल्लें जाल्यार सुंगटां खुबे तिसरे असलेच खातात ती, बाकी बांगडे बीन तसले कांय ताल्ले बीन तसले कांय खायना. सो हे पळयात बारीक गॅशीर हांवें दवरला तो फ्राय करपाक आनी बरें म्हणजे कुरकुरीत अशें नुस्तें आमकां जाय पडटा. सो आतां मातसो टायम लागतलो फ्राय जावपाक, त्या म्हणसर मम्मी बी येतली. आतां न्हय ते टर्न करून घेता आनी घरभर असो वास जाला, आले लसूण पेस्ट बीन लायली न्हय तर नुस्तें बरें फ्राय जाता आनी टेस्ट बरी येता आनी बरें लागता नुस्तें सामकें आगळ बीन लायल्या उपरांत.
नुसते बीन फ्राय करून घेतले, सगळी कामां करून घेतली आणि त्याच्या उपरांत सालद म्हटलं थोडेशें करून घेऊया, कारण सुंगटांचे हुमण असले आणि नुसत्याचे हुमण बीन असत नाही जाल्यार सालद बरें लागता. नॉर्मल सालद म्हणजे कांदो आणि टमाट घालून जर तुम्ही सालद करशीत आणि इल्लेशें जर मीठ घालीत नाही जाल्यार ते टेस्टी लागता. सो नॉर्मल म्हटलें तशेंच सालद करून घेऊया, कारण जेवताना एकदम टेस्टी लागतले आणि मेन म्हटलें मम्मीक बी लायक जातले, ताका लागून म्हटलें सालद करून घेऊया. सो गाईज फायनली हांव फ्री जाले, सगळी कामां करून आता बसले आणि मम्मी बी येयले. सो बाकीचे जे काम असतात ते मम्मी करता आणि माझ्या तोंडावरसून ग्लो तुमकां कळत असतलो, कालच्यान खूप ग्लो येयलो म्हज्या तोंडाचेर. खूप हॅप्पी आसा हांव, इतले हॅप्पी आसा आनी हांव सांगूय बी शकना. सो सबस्क्रायबराचे स्टोरी सांगता तुमकां. सो सबस्क्रायबरान हांवें एक्चुली तुमकां आय डी दिल्लो, फेसबूक आय डी आनी इंस्टाग्राम आय डी हांव दिता तुमकां. सो थंय वचून इंस्टाग्राम आय डीर म्हाका तेणी कॉन्टेक्ट केल्ले. सो दोन दीस पयलीं न्ही चॅटींग बीन केलें हांवें, पण म्हाका अशें दिसलें की फेक आय डी जावं शकता म्हणून. सो तितलें हांवें चॅटींग बीन करप मनाचेर घेवंक ना, जावं शकता न्हय फेक आय डी असो शकता. तेज्या उपरांत काल न्हय ते व्हिडियो कॉल करताले. सो व्हिडियो कॉलाचेर अशेंच जालें म्हटल्यार डायरेक्ट कोण व्हिडियो कॉल बी करता म्हाका, सो फेक आय डी बी आसूं शकता म्हणून ते हांवें पयलें आनी इग्नोर केलें. आनी त्या टायमार हांव बिजी बी आसलें, एडिटिंगाक बिजी आसलें ताका लागून. मागीर वॉयस कॉल करपाक लागले, ते वॉयस कॉल करता म्हणजे तेन्ना हांव बिजी आसलें खंय तरी. सो मागीर हांवें पयलीं आनी कॉल बॅक केलो ताका, सो म्हटलें कोण आसूं शकता काय. आनी ते आसले म्हाजे एक सबस्क्रायबर आनी तेज्या वांगडा उलोवना इतलें बरें दिसलें. एक्चुली आमी अननोन आसा, ते म्हाका लागून अननोन आसा, हांव ताका लागून अननोन आसा, बट अजिबात अशें दिसूंक ना की आमी अननोन आसा. आनी खरें सांगूंक ना ते सबस्क्रायबर अशें म्हाका दिसोकूच ना, ते म्हाका न्हय म्हाजे म्हणटा ते पर्सनली फॅमिली मेंबर अशें दिसले. सो ते म्हाजे सबस्क्रायबर वेर्णासून आसा, वेर्णासून ते म्हाजे व्हिडियो पळयता आनी तेचो चेडो बी आसा 3 वर्सांचो, तो बी म्हाजे व्हिडियो पळयता खंय. खरें सांगूंक कितें सांगूंक त्या सबस्क्रायबरा बद्दल, खूब कितें सांगा सारकें आसा. आनी मेन म्हटल्यार म्हाका विश्वास बी बसना की म्हाका आनी सबस्क्रायबर कॉल करता अशें म्हणून, की म्हाका आनी सबस्क्रायबरान कॉल केलो म्हणून. म्हाका आनी मम्मीक तर विश्वास बी बसना, बट तुमकां सगळ्यांक मनापासून थँक्यू, कारण तुमी सगळीं जाणां इतलो मोग दिता ताका लागून खरेंच थँक्यू. म्हाजो चेडो आसा 3 वर्सांचो आनी ताका न्हय म्हाका पळोवपाचो पळोवपाचें आसलें, आनी प्लस म्हाज्या सबस्क्रायबराक सुद्दां म्हाज्या वांगडा उलोवपाचें आसलें. आनी कॉल जसो केलो न्हय तेणी रिसीव केलो आनी इतलीं आमी उलोवपाक बिजी जालीं. मागीर आय थिंक सो ऑलमोस्ट न्हय अर्दे वर या 1 वर कितें तरी आमी उलयलीं. आनी म्हाका अशें दिसूंकूच ना की हांवें खंयच्या म्हज्या सबस्क्रायबराक कॉल केलो या सबस्क्रायबरान म्हाका कॉल केलो. म्हाका अशें दिसूंकूच ना की हांव सबस्क्रायबरा वांगडा उलयतां आनी तेजें नांव आसा सँड्रा, ते वेर्णासून म्हाजी व्हिडियो पळयता खंय. आनी स्पेशली तेन्नाय म्हाजी व्हिडियो डावनलोड बीन करून दवरता आनी म्हाज्या वांगडा उलोवंक ना, मम्मी वांगडा सुद्दां उलयल्ले. आनी इतलें आमकां विश्वास बसना की तुम्ही भायर भायरसून आमचे व्हिडियो पळयता आनी आमकां अशें कॉन्टेक्ट बीन करता. आनी त्याच बरोबर खुबशे अशे गजाली जाले, खूब म्हटल्यार खूब, ताका आमच्यो रेसिपी बीन आवडटा. इफ सपोज सँड्रा तूं व्हिडियो पळयत आसत जाल्यार कमेंट करून सांग. आनी तुज्या वांगडा उलोवन खूब बरें दिसलें, खरेंच खूब बरें दिसलें. तर आतां न्हू तूं म्हाजे सबस्क्रायबर उरूंक ना, म्हाजी फॅमिली मेंबर जाल्ले आसा. सो एनी टायम तूं कॉल करूं शकता, तुवें जर करूंक ना जाल्यार हांव तुका कॉल करतलें. सो खूब बरें दिसलें आनी विश्वास बसना, कारण पयलीं न्हय गांवानूच अशें म्हाका दिसता कोण वळखनासलें सुप्रिया म्हणून, बट आतां खंय खंय व्हिडियो थ्रू तुमी म्हाका वळखता, व्हिडियो थ्रू तुमी म्हाका कॉन्टेक्ट करता. सो खूब बरें दिसता, त्याच बरोबर तुमचे कमेंट बी येता. सो खूब बरें दिसता आनी हांगसर मम्मी रावन म्हाका पळयता. एक्चुली ते मम्मी वांगडा सुद्दां उलयलें, खूब उलयलां, ते खूब म्हटलें इतलें उलयलां आनी अशें दिसोकूच ना की ते सबस्क्रायबर म्हणून. अशें दिसतालें की आमी प्रोपर वळखता एकामेकाक म्हणून, गे कितले उलयले त्याण. आनी मम्मीन स्पेशली त्यांनी सांगला किसमोर करून दवर खंय. आनी ते आमकां मेळोंक बी येवंक सोदता, बट ताचो धाकटो बेबी आसा 3 वर्सांचो, ताका लागून पॉसिबल जायना. बट ताका म्हटलें हांव येता तुका मेळपाक. एक्चुली पेडण्या आनी वेर्णा खूब डिस्टन्स आसा न्हय, आनी मम्मीक मेन म्हटल्यार विश्वास बसना की सबस्क्रायबरान कॉल केलो आमकां आनी इतले उलयले म्हणून. खरें इतले उलयले जाणा आमी दोगांय म्हणटा तशी, तेय बीन बडबडटाले, हांवूय बडबडी कशी सामकी उलयताली आनी खूब एटॅच जाली एका कॉलानूच, आमी इतली एटॅच जाली जाणा. सो थँक्यू तुका सँड्रा, सपोज तो हो व्हिडियो पळयत आसत जाल्यार, आनी ते स्पेशली म्हाजो व्हिडियो डावनलोड करून दवरता खंय, कारण ताका अशें दिसता हांव डिलीट करतलें व्हिडियो आनी ताका मागीर पळोवंक गावचो ना. आनी ताजो धाकटो बेबी आसा तोय बीन म्हाजो व्हिडियो पळयता खंय. सो म्हाका आयकून इतलें बरें दिसलें जाणा,
तेनी जे सगळे म्हाका सांगले ना माझ्या बद्दल, सो म्हाका बरें दिसले की हांव खंय तरी बरें काम करता अशें म्हाका दिसले. आनी तेच बरोबर पयशांचे लागना, बट म्हाका अशें दिसलें की आमी खंय तरी मनशां जोडली म्हणून, व्हिडियो थ्रू मनशां आमी जोडली आनी आमकां भायर भायरसून आतां तुमी सगळीं पळयतात. सो खरेंच तुमचे मनापासून थँक्यू, तुमचो मोग असोच असो न्ही, असोच सपोर्ट असो न्ही, आनी तुमी आमकां अशेंच कॉन्टेक्ट करीत रावा. सो जेंच्या वांगडा म्हाजी वळख जाता तेंची वळख हांव अशीच दवरतलें आनी तेंकां मेळपाची बीन ट्राय करतलें पॉसिबल जाता तशें. सो अशें आसलें सबस्क्रायबराची स्टोरी आनी खूब बरें दिसलें तेच्या वांगडा उलोवन. सो कमेंट करा सेंड्रा तूं, तेणी सांगलां म्हजें नांव बीन घे व्हिडियोन म्हणून, सो तुजें नांव बी घेतलें हांवें सेंड्रा. सो तुमकां व्हिडियो पळयतलेच, तूं शुअर व्हिडियो पळयतले. सो कमेंट करा अशी आसली स्टोरी सबस्क्रायबराची. आनी म्हाका मेन म्हटल्यार कळना कशें कितें रियॅक्ट करूं तें. एका सायडीन हांव इमोशनल बी जाल्लें, एका सायडीन म्हणटा तशें खूब हॅप्पी बी आसलें. सो म्हाका रियॅक्ट करुंकूच कळना कशें कितें तें. सो कळ्ळें आसतलें तुमकां. आनी जेवण आमचें ऑलमोस्ट रेडी आसा, आतां फक्त जेवपाचें उरलां. सो आमी सामकेर आसा सुंगटांचें हुमण आनी सुंगटां फ्राय, पापलेट फ्राय, सो आतां रोकडीच आमी जेवतली. सो चला गायज, मागीर मेळटा तुमकां त्या म्हणसर बाय. सो गायज, फायनली आमी जेवपाक बसली आनी आयज ताट म्हणटा ते बरें आसा सामकें, नुस्तें बीन. काल एकदम वॅज जालें, सोमाराय वॅज जालें, आयज एकदम सुंगटांचें हुमण आसा, फ्रेश अशें सुंगटां आसली आनी सुंगटां फ्राय आसा आनी पापलेट आसा पळयात. हे पळयात, सुंगटां आसा, पापलेट आसा, सालद आसा आनी सुंगटांचें हुमण आसा हांगसर बरें सामकें. सो अशें आसा आयचें आमचें ताट आनी आमी दोगांय जेवपाक बसली. आनी आयचो ब्लॉग नाही, भरपूर शॉर्ट दवरता, चड काय हांवें शूट करूंक ना, कारण एकदां नाही व्हिडिओ खूप व्हडलो जाता तेका लागून. आनी आयज हांवें मातसो रेस्ट बी केलो, कारण काल भरपूर हॅवी काम केल्लें नाही आमी माडांनी, तेका लागून हांवें आयज चड ब्लॉग असो शूट करुंकूच ना. सो तुमकां कळ्ळें आसतलें. सो काय चला तर आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करता. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसता जाल्यार लायक, शेअर, सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. परत एकदां मेळ्या एका नवीन व्हिडिओन, त्या म्हणसर देव बरें करूं. बाय.